In fields he preached with burning light, to fish, to crowds both day and night. When all seemed lost he showed the way, Saint Anthony still hears us pray. सर्वे स्पोर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो. मातेवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या 12 जणांक म्हणालो, म्हजे वर्णसड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो जावंक योग्य न्हय. म्हजे वर्णसड आपल्या पुताचो वा दुवेचो मोग करता तो म्हजो शीच जावंक योग्य न्हय. आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी चलना तो म्हजो शीच जावंक योग्य न्हय. आपलो जीव वांचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, आनी म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव वाटायता. तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता, आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता. प्रवाद्याक तो प्रवादी देखून स्वागत दिता ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. आनी नितिवंताक तो नितिवंत देखून स्वागत दिता ताका नितिवंताचो प्रतिफळ लाभतलो. आनी जो कोण म्हज्या हाती ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळें उदक लेगून दिता, सतत हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सुखाचो ना. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वगळणी तुका क्रिस्ता. मोगाचनो आमचे मोगाचे क्रम सारकें करया. लेट अस रायटली ऑर्डर आवर लाव्स. अशें म्हणल्यार कितें हाच्या विशयांत उपरांत हांव समजणी दिता. आमचे मोगाचें ऑर्डर कशें करचें म्हणून तें उपरांत हांव सांगता आनी कित्याक हें उलयता म्हणून. मोगाचनो आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत एक शियासण आसा, आनी त्या शियासणाचेर कोण म्हणी वा कितें म्हणी पोसोवन आसता. Every human heart has got a throne, and something or someone sits on it. कोण आमच्या काळजाच्या त्या सिंहासनार कोण बसला त्या सवालाक जबाब आमी आज दिवंक जाय ना. आयची वाचपां त्या सवालाक जबाब दिवंक आमकां प्रेरीत करता. म्हज्या काळजाच्या एकच सिंहासन आसा. म्हज्या काळजाच्या सिंहासनाचेर कोण बसला, कितें बसला, त्या सवालाक आमी आज जबाब दिवंक जाय. मोगाचनो आयच्या वांजलांत आमी जेजूची कठीण उतरां आयकली. कठीण उतरां. तो सांगता, म्हजे वर्णीसड कोण आपल्या बापायचो वा आवयचो पुताचो वा दुवेचो मोग करता तो म्हजो जावंक योग्य न्हय. कोणाक बरी लागली उतरां? तुमकां बरी बगली गी आयकूंक? सोमी सांगता तसा, जो कोण म्हज्या वरनी चड आपल्या बापायचो आवयचो पुताचो दुवेचो मोग करता तो म्हजो जावंक योग्य न्हय. तुमी आयकलें मो आयच्या वांजलांत सोम्यान सांगली उतरां? कोणाक बरें लागलें? मोगाचो आमच्या मुडगेरेंत हांवें पळयलें. थोड्यांक एकलेंच एकलोच पूत 12 जणांक हांगा विशेश जावन मुडगेरेंत म्हाका गोत्तू ना कित्याक म्हणून. जर तर सोम्यान हेंच सवाल तुका विचारलें जाल्यार तूं तुज्या दुवेचो मोग करच्याकी चड म्हजो मोग करिनाय जाल्यार तूं म्हजो जावंक योग्य न्हय म्हणल्यार
नाका सोम्यान सांगचें नाका कोणें म्हणी जावंक पुरो आमच्या बिस्पान येवन विचारल्यार हळे तुवें तुज्या दुवेचो मोग करच्या की वा पुताचो मोग करच्या की चड तुवें म्हजो मोग करूंक जाय दियेचो मोग करूंक जाय म्हणल्यार काटान पड म्हणटा आमी ना फाटल्यान सांगता ताका कितें म्हणी ताका पिशें लागलां म्हणटा आमी खंडीत जावन कोणेंय विचारल्यार खंडीत जावन आमी सांगता ताका कितें पिशें लागलां गे म्हणटा जेजूक तुमी पिसो म्हणनात की तर आमी थोड्या फावटी आमी वांजेल वा देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी वाकणीत तुका क्रिस्ता सोम्या तुका स्तुती देवाचो व्हड उपकार म्हणटा पूण आयकोनचे पयलें सांगचे पयलें आमी कितें आयकलां ताचे वयर इल्लोसो गमान दिया कितें आयकलां म्हणून मोगाचो न्हू एक सामान्य मनीस ही उतरां उलोवंक साध्यच ना कोणीय जावं दी असली उतरां उलोवंक साध्यच ना एक सामान्य मनीस एकच तो देव जावन आसूंक जाय वा पिसो जावन आसूंक जाय पिसो ना तर कोणाच्या अली उतरां उलोवंक साध्य ना हांवें सांगलें तुमी आयकलां जावंक पुरो परत्यान हांव सांगता C.S. लुईस ताणें एक बूक बरयला मेआर क्रिश्चियनिटी म्हणून अली उतरां आयकूनच ताणें बरयल्लें तें पुरा अली उतरां आयकूनच ताणें बरयल्लें एकच तो देव जावन आसा जाय वा पिसो जावन आसा जाय अली उतरां उलयचें जाल्यार क्रिस्तांवांक ऑप्शन ना म्हणलें हांवें क्रिस्तांवांक ऑप्शन एकच अली उतरां आयकून जाल्ल्या उपरांत तो तुजो देव म्हणून तुवें वळखून घे जाय तो तुजो देव म्हणून वळखून घे जाय वा तो पिसो म्हणून ताका तिरस्कार करी जाय तुका दुसरें ऑप्शन ना आमी आयकता पूण आमचे ते कांय परिणाम पडना ती उतरां कांय परिणाम हाडिना कांयच परिणाम हाडिना मोगाचो न्हू कित्याक सोमी ही उतरां उलयता गो ते पयल्यान पयलें तो आपूण देव म्हणून प्रगट करता तसा हें सत थोड्यांनी सांगचें हांवें आयकलां सोम्यान खंय आपूण देव म्हणून प्रगट केलां ही उतरां आयका हांवें सांगलेलें देव जावन आसलेलो मात्र ही उतरां उलोवंक साध्य मनशा वरवीं साध्य ना अली उतरां उलोवंक तो आपूण देव म्हणून प्रगट करता तसा तर तो देव म्हणून तूं हांव क्रिस्तांव आमी स्विकार करता जाल्यार आमच्या काळजांत आसो तो एकच जागो एकच सिंहासन आमी ताका दिवंक जाय आनी ह्या पासून तूं 6 गोश्टीन सांगता लेट अस ऑर्डर आवर लव्स म्हणटा आमचे मोगाचे क्रम सारकें करया देखून सांगता कित्याक म्हळ्यार एकच जागो देव एकलोच आनी तो जागो कोणाचो देवाचो सिंहासन कोणाक देवाक आनी ते सिंहासन देवाक मात्र दिवंक जाय देखून तुजें मोगाचें क्रम सारकें कर तो जागो दुसऱ्यांक दिनाका देवाक मात्र दी म्हणून कित्याक तो म्हणटा कारण आसा मोगाचें न्हू ओर्दो अमोरीस लॅटिनान तो सांगता ओर्दो अमोरीस म्हणून दी ऑर्डर ऑफ लव्स आमचे मोगाचें क्रम सारकें करया मोगाचें न्हू मनशांचे व्हड समस्या कितें गी म्हणल्यार हें सत मनशांचे व्हड समस्या कितें गी म्हणल्यार तो वायट वस्तूंचो व्यक्तींचो वा विशयांचो मोग करचे तें न्हय खंय हर एक मनशाचे व्हड समस्या तो वायट व्यक्तींचो मनशांचो वा वस्तूंचो विशयांचो मोग करता तें न्हय खंय ताचे व्हड समस्या बऱ्या वस्तूंचो सारकें ऑर्डर नासतना मोग करचें क्रम नासतना मोग करचें हें व्हड समस्या आमच्या मोगांत कांय सिस्टम ना एक ऑर्डर ना 6 गोश्टीन म्हजो शर्मो न्हय म्हजे थॉट न्हय हे 6 गोश्टीन सांगता 1500 वर्सां आदी ताणें सांगिल्लें हें सकळी व्हड समस्या आमी खोट्या मनशांचो जावंक पुरो ना व्यक्तींचो वस्तूंचो जावंक पुरो आमी मोग करचें न्ही बऱ्या वस्तूंचो मोग करचें पूण
सारकें ऑर्डर नासतना मोग करचें. जावं पुरो आमी आमच्या कुटुंबादारांचो मोग करता बरें, पूण खंयचो जागो दिलाय तुज्या कुटुंबादारांक तुज्या काळजांत? तुज्या कामाचो तूं मोग करताय वय बरें, खंयचो जागो दिलाय? इश्टांचो मोग करताय बरें, खंयचो जागो दिलाय? हरएकी बऱ्या वस्तूंचो आमी मोग करता, पूण जागो खंयचो दिला तांतूं इल्लेशें घुसपट गोंदळ जाला. दाखल्याक सोलार सिस्टम आसा आतां, सौर मंडला म्हणटा सोलार सिस्टम. तांतूं मोदें कोणें आसा जाय सोलार सिस्टमांत? सेंटर कोण आसा जाय? सूर्य. आनी ताच्या भोंवतणी ताच्या ऑर्बिटांत कक्षी म्हणटा तांतूं पुरो हर ग्रह तांतूं घुंवप जाय, ताच्या भोंवतणी घुंवप जाय. सेंटरांत सूर्य आसल्यार मात्र हे ग्रह तांच्या कक्षींत घुंवतात, सिस्टमॅटीक जावन घुंवतात. कितें करूंक तें सगळें करतात. एक वेवस्था आसा, एक ऑर्डर आसा सोलार सिस्टमांत. तशेंच मोगाचें आमच्या जिणेंत एक सिस्टम आसा. केंद्र कोण जावन आसूंक जाय? देव. आनी ताच्या भोंवतणी उरलें सगळें. एखाद्या वेळा हांवें चिंतचें अशें, एखाद्या वेळा सूर्याचें स्थान भुमीन घेतल्यार कितें जावंक पुरो? चिंतलां गे. सूर्य केंद्र ताचें स्थान भुमीन घेतल्यार सोलार सिस्टम कितें जावंक पुरो? सर्वनाश. जीव उरोंक साथ दिसना. कित्याक म्हळ्यार सुर्यातांच सक्कळी मेळचें. ग्रॅविटी जावन वचूं पुरो, उजवाड जावन वचूं पुरो, जीव उदेंवचो तो सकत जावन वचूं पुरो. हरएक एकयतावन मेळटा, सुर्यातावन मेळटा. एखाद्या वेळा तो जागो भुमीन काण गेल्यार सगळी नाश जालें म्हणून अर्थ. सगळी नाश जालें. आनी आमच्या जिवितांत तेंच घडलां. जागो एकच आनी तो जागो देवाक दिवंक जाय. तो केंद्र जावंक जाय, म्हळ्यार आमच्या मोगाचो केंद्र तो जावंक जाय. आनी तो जागो आमी दुसऱ्यांक दिला. आमकां स्पश्ट कळ्ळी ताचो मोगाचें नांव. पवित्र पुस्तक सांगता देव म्हणल्यार मोग. तितलेंच. देव मोगाचो मूळ. देव म्हणल्यार मोग, देव मोगाचो मूळ. जो आमच्या पत्रांत तो सांगता 4:16. देव म्हणल्यार मोग. आनी तो मोगाचो मूळ सेंटरांत आसा जाय. आमच्या मोगाचो केंद्र जावन आसूंक जाय. उपरांत हेर मोग. एखाद्या वेळा देवाचो जागो हेर मोग आसात ते तांणी काण गेल्यार सगळे सर्वनाश जाता. हें सत. आनी सा गोश्टीन कितें सांगता म्हणल्यार मनशाचें हरएक पाताक आंगातान आराम जाता. खंय मनशाच्या हरएक पाताक आंगातांचो आराम जाता. ताणें केंद्र जागो देवाक दिवंक जाय आसलो जागो ताणें हेरांक वा व्यक्तींक वा वस्तूंक वा विशयांक दिला. आनी हांगातान सगळ्या पाताक आराम जाता म्हणून. हरएक पाताक हांगातान आराम जाता म्हणून. आनी हें सत. तर मोगाचें न्हू, आमच्या काळजाचो तो जागो आमी कोणाक दिला? देवाक दिला म्हणून कशें कळटा? म्हज्या काळजाचो जागो हांवें देवाक कसो दिला आनी ह्या मोगा वरवीं हांव हेरांचो मोग करता म्हणून कशें कळटा? 2 संगती आयच्या वाचपांतून, पयल्या वाचपांतून आनी दुसऱ्या वाचपांतून. पयलें वाचप. मोगाचें न्हू, हेरांतय आमी देवाक पळयल्यार देवाक आमच्या काळजाचो केंद्र काण केला म्हणून अर्थ. हेरांतय आमी देवाक पळोवंक जाय. आयच्या पयल्या वचपांत ती ग्रेस्त स्त्री एलिशा थंय देवाक पळयता. तो देवाचो मनीस. मात्र न्ही ताका कितें सगळी गरजेचें आसा तें तयार करून दिता. हेरां थंय देवाक पळोवचें आमी. हेरां थंय देवाक पळयल्यार आमी तांकां गौरव दिता, तांचो मोग करता, तांकां कितें गरजेचें तें आमी करता, तांकां कितें गरजेचें तें करता आनी कांय अपेक्षा नासतना करता. तें भोव गरजेचें.
एखाद्या वेळा देव म्हज्या जिविताचो म्हज्या काळजाचो केंद्र जाल्यार तो मोग म्हज्या काळजाचो केंद्र जावन आसल्यार हांव हेरां थंय देवाक पळयता, पूण मात्र न्ही हेरांक कांय अपेक्षा नासतना तांकां बरें करता, तांचें बरेंपण सोदता हांव. हें सत कोणीय जावन असो पुरो. एखाद्या वेळा तुजो घोव तुजें बायल तुका गौरव दिता गे. हांवें सांगलें पळया, हर एक मोग ह्या मोगात हांव ये जय. देखून तूं समीत सांगता पयलें स्थान म्हाका दिया. कित्याक म्हणल्यार हांव मोगाचो मूळ, ह्या मोगात हांव हर एक मोग वचो जाय. देखून तूं समयान सांगचें जुवांच्या वंजलांत, जशें हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. तर देवा तुमी तुमच्या घोवाचो जावन तुमच्या घोवाचो वा बायलेक वा घोवाक तुमी गौरव दितात गे, तांचें बरेंपण सोदतात गे. कांय अपेक्षा नासतना तांकां तुमी कितें म्हणी बरें करतात गे. कोणायकी जावन आसूं पुरो, तुज्या घोवाक, तुज्या बायलेक, तुज्या शेजाऱ्यांक, तुज्या भुरग्यांक. मोगाच्यान थोड्यांनी सांगचें, म्हाका हांवें इसारलें सकडी आण दिता फादर. म्हजो घोव म्हाका हांवें इसारलें सकडी आण दिता फादर. तो मोग गे ना. तुमच्या भुरग्यांक तांणी इसारलेलें सकडी तुमी दितात, तो मोग गे, तो खरो मोग गे. पातये नाकात, तसल्या मनशांक पातये नाकात. आमी कण्ण काट्ट म्हणटा पळया, थोड्या फाटी मोग कण्ण काट्ट जाता. मोग म्हणल्यार एक घोव बायले थंय देवाक पळयता, तिका गौरव दिता, तिचो मोग करता, तिका कितें गरजेचें तें पळोवन काण घेता, तिचे सोडवणा खातीर वो वावरता, तिच्या सोडवणा खातीर तो वावरता. तशेंच बायली आपल्या घोवा थंय बरेंपण पळयता, गौरव दिता. कोणीय जावन असो पुरो तो. कित्याक तो मोग खंयतावन येता, ह्या मोगातावन येता. एखाद्या वेळा म्हजे थंय तो देवाचो मोग ना जाल्यार, म्हज्या काळजान ना जाल्यार तो मोग येवंक सादीच ना. हांवें तुवें इसारलेलें आण दिवंक पुरो, इसारलेलें आण दिवंक पुरो, तुजें उतर आयकूंक पुरो, पूण मोग आसना. पयल्यान पयलें देव तुज्या काळजाचो केंद्र गे, हाच्या वरवीं कळीत जाता. दुसरें, म्हज्या थंय हांवें देवाक देव आसा म्हणून समजूंक जाय. म्हज्या काळजांत देव बिडार करता हें सती हांवें समजूंक जाय. हांवें सांगलें हेरां थंय देव आसा, देखून हांव तांकां गौरव दिता, तांचो मोग करता. म्हजे थंय देव आसा, म्हज्या काळजांत देव बिडार करता. तर हें सत समजून जियेल्यार हांव स्वार्थी मनीस जायना, हांव पाताक आदार ना. कित्याक म्हजे थंय देव आसा. हांव अवगुणांतावन पयस रावता, कित्याक म्हजे थंय देव आसा. फुडें देखून मोगाचें सांग गोस्तिनान सांगचें, ऑर्डर युअर लव्स. मोग सारकें कर, मोगाची वेवस्था आसा न्ही तें सारकें कर. तुज्या काळजांत आसो एकच जागो, एकच सिंहासन पयल्यान पयलें सोम्याक दी, देवाक दी, उपरांत सगळें समाज जाता. मोगाचें रेयल्यार इंजीन मुखार आसाचें, उरले कंपार्टमेंट्स फाटी येयचय. कंपार्टमेंट्स मुखार, इंजिनाच्या मुखार वचोंक जायना. तशेंच आमचो मोग, देवाचो मोग मुखार, ताच्या उपरांत उरिल्लो मोग. सोम्यान सांगचें हेंच. म्हाका भोगता तुमकां समजलें म्हणून भोगता, तुमकां समजलें म्हणून. कित्याक सोमी अशें उलयता, जो कोण आपल्या बापायचो, म्हज्या वरनी चड आपल्या बापायचो, आवयचो, पुताचो, दुवेचो, हेरांचो मोग करता, तो म्हजो जावंक योग्य न्हय. कित्याक तुका सारकें मोग करूंक साध्यच ना. देव तुज्या काळजाचो केंद्र जावना जाल्यार तुका सारकें मोग, नीज मोग दाखोवंक साध्यच ना. हें समजून घेवया मोगाचें आमी, हें समजून घेवया. देवाक आमच्या काळजाचो जागो दिवया. हांवें सांगलें, परत्यान सांगता, आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत एकच एक सिंहासन आसा, एकच एक सिंहासन. आनी तातूंत देव बसोंक जाय. आमचें काम न्ही, आमची मोगाची मनशाय न्ही. देवाक बसय,
उपरांत हर एक समाज जाता ऑर्डर, हर एक समाज जाता, हर एक म्हळ्यार हांव मोग करतना तें कळटा आजच्या काळजांत देव वस्ती करता, आजच्या काळजाचो केंद्र देव म्हणून. जायची कृपाय आमी सच्या बलिदाना वेळार मागया. आमी